मायकेदे तुझे नाम वाखाणटा तुका सगलो गांव आयज आमी मागो गायल्या माई घाल तुझें बेसांव वेलेंकांनी सायबिणी आयज तुझ्या पाया सोरी विश्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी. लुकाचें शुभ वर्तमान. तो नाजरेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सोय प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवलो उसय नासतना अशें बरयल्लें आसा ती स्वात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तकाचो कवलो रेवडून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत आयज तुमच्या कानार पडटाच पालोन आयलें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. पूण मागीर ती म्हणूंक लागली, जुजेचो पूत न्हय रे हो. आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कापेर्नामा तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या खाशा गांवगारा कर. त्या फुडें ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेलोसो ना. आनीक एक सत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान स्वर्ग धांपून दवरलेलो आनी आख्ख्या गांवांत व्हड बूक पडलोली तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या सेरेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकले सोर्शी देवान एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजा प्रवाद्याच्या काळार जायतीं कोडकारां आसलीं, पूण सिरियेच्या नामानांक काडून तांतले एकल्याकूय देवान नितोल केलो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसा तितलीं एकदम रागार जालीं आनी उठून तांणी ताका नगरा भायर घालो. ताचें नगर बांदलोलें आसा ते दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकला शेवटूंक नुडूंक थंय पर्यंत ती ताका घेवन गेली. पूण सारको ताच्या मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. देवाचें उतर हें.